सांत मतदारसंघ आमच्या अध्यक्षान जवळजवळ सगळें कवर केलां। हांव सामकें शॉर्ट करता। ज्यो क्रूज बोटी आसा ताची जी कॅपेसिटी आसा ताच्या डबल पॅसेंजर किंवा टिब्बल पॅसेंजर ताचेर भरून व्हरतात। सरान सांगलां तशें ताचेर सेफ्टी मेजर्स कसलोच ना अशें घडचें न्हय, पूण जर कितेंय वायट घडलें जायत जाल्यार निश्पाप लोकांचो थंय बळी वतलो। ल्हान ल्हान भुरगीं, बायलां आनी निश्पाप लोक जे येतले ती मडी थंय उफेतली आनी हें जायसर हें सरकार रावलां काय म्हणून। कारण आमी खंय जर भायर भोंवपाक गेले, विदेशांत आसूं किंवा देशांत, समोरची जी एजन्सी आसता त्या एजन्सीचेर आमी पूर्ण विश्वास दवरता की तातूंत कितले लोक भरप कितले व्हरप। एज अ ट्युरिस्ट किंवा एज अ पॅसेंजर हें म्हाका खबर आसना। आमी त्या एजन्सीचेर विश्वास दवरप, तिकेट काडप आनी वचप। तीच परिस्थिती ते ट्युरिस्ट हांगा येता। ते विश्वासान जेन्ना हें करता तेन्ना निश्पाप लोकांचो बळी वतलो। सरकार मागीर कॉम्पेन्सेशन डिक्लेअर करतलें। कॉम्पेन्सेशन डिक्लेअर केल्या उपरांत मागीर एक कमिटी बसतली। कमिटीचो रिपोर्ट येतलो। तो रिपोर्ट पब्लीक करप काय ना तें सरकार ठरयतलें। पूण हें जावचें न्हय। जी स्टॅम्पेड जाली लयराईचे जात्रेक शिरगांवां, हें टोटल सरकाराचें फेलियरान जालां। कारण ताका स्कीम पर्यंत पुलिसेन काडूंक नाशिल्ली। क्रावड मॅनेजमेंट, VVIPs येता तेन्ना तांची स्कीम करतात ते, किंवा असो जेन्ना क्रावड हजारांनी लोक एकी कडेन जावपाचे आसा तेन्ना टोटल स्कीम काडून तांकां फूल ब्रिफींग आसता। डावन द लायन स्टाफ आसा तितल्याकूय कांयच नाशिल्लें आनी हो इन्सिडंट घडलो। सामकें शॉर्ट सांगपाचें म्हणजे डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून जें आसा तेंच एक स्वता डिजास्टर। आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान सिरिदांव पाले विलेज पंचायत आसा। गेल्या वर्सा डिजास्टर जालो म्हणून 6 फायली घाल्ल्यो, त्यो फायली अजुनूय क्लियर जायना। थोडे फावट त्यो ट्रेस जायना। असलें हें डिजास्टर मॅनेजमेंट सरकाराचें चालू आसा। साहेबान सांगलां तशें की तांचे कडेन बालद्यो हाडूंक पर्यंत पयशे ना। हांव मातशें करेक्शन करता। बालद्यो हाडल्या म्हणजे बिलां आयल्या, प्रत्यक्षान बालद्यो येवंक ना। साहेबान जें सांगलां पेंटिंगाचीय बिलां जाल्या पण पेंटींग जावंक ना। आतां फुडले प्रस्न कितें आहा ते साहेबाक